बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. हांव तुमकां वखद आनी सवस्त हाडटां. सर्गुक्त करून तुमचेर आशिर्वाद घालतां. तुमच्या जिविताची दशस हांव बदलितां. वर्ती प्रगती हांव फोव करतां. जेरमाया प्रवचच्या बुकांत 33व्या वसरांत 6व्या वळीर तावन अशें बसयलो. सुमी जेजू भोव पवी सक्रामेंतांत हजर जाता आसतना व्हडा मोगान आनी भक्तीपणान ताका स्वागत करया आनी आमी गावया तें गीत जेजू बोऱ्या गवळ्या. कंतार नंबर K3 पेज नंबर 148 148. जेसू बऱ्या गवळ्या, जेसू स्वाधीक बळ्या, सगळीं थावन तूं देवलय, सोदूंक म्हाका आयलोय. पळय हांव ती शेळी, तुका सुकोन गेल्ली, तुजे थंय ओड म्हाका पयसरूंक सोडनाका. पळय हांव ती शेळी, तुका सुकोन गेल्ली, तुजे थंय ओड म्हाका पयसरूंक सोडनाका. जेजू स्वाधीक मोगान सांडलो हांवें तुका, येम गोंडा वाड धरली, पिसाय वड आधारली. पाटी म्हाका आपय, खंया तुज्या लिपय, नान पवित्रता दवर सदांच काळजां. पाटी म्हाका आपय, घया तुज्या लिपय, नान पवित्रता दवर सदांच काळजां. दोन्ही हात वयर कर. जेजू म्हणया पाठी म्हाका आपय. पाटी म्हाका आपय, घायांत तुज्या लिपय, घया तुज्या लिपय, नाणवन पवित्र रक्त्यान, नानवन पवित्रता दवर सदांच काळजांनी, दवर सदांच काळजां. जेजूच्या काळजांत असो अनुभव आमी करया. दोळे दामया. दोन्ही हात वयर कर. अर्गांनी होगलाब दिया. अर्गां तुका जेजू, होगलाब तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू, पदवी जेजू, महिमा जेजू. तुज्या काळजान आमचे भाग आमकां तुवें फाव केलाय. आतां तूं आमकां शांती समाधान फाव कर. तुवें बसयलेली ती सवस्त काय, तुवें बसयलेली ती बरी भलायकी आमकां फाव कर. आमची पिडा गुण कर, आमचे कश्ट हळ कर, आमच्या समस्यांक परिहार दी. आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. आमच्या कुटुंबात शांती समाधान एकवट फाव कर. आमच्या कुटुंबात भगेवंतपण फाव कर, आशिर्वाद फाव कर. तुवें जोडलेले ते चालू आसा आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांक तूं फावो कर. त्या सगळ्या संवसारार शांती समाधान फाव कर. विशेष जावन त्या गाजा प्रदेशांत, विशेष जावन इस्रायलांत, मणिपुरांत, संवसाराच्या पंथान पंथ हर एका जाग्यार शांती समाधान राज करून दी. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमचे गमन इस्रायलाच्या त्या झुजाचेर गेलां. कित्याक थंयसर इस्रायल आनी गाजा मदें झूज जावन आसा. ह्या विशयान म्हाका आमकां वाचूंक मेळटा. जापानी ह्या प्रवादीच्या बुकांत 2ऱ्या वसरांत 4थ्या वळीर तावन 7वी वळ पर्यंत
आमच्या लागीं पवित्र पुस्तक असल्यार उक्त करा मोगाच्यानो जाफानिया प्रवादी आवस्वर 2 4थ्या वळींतावन 7वी वळ पर्यंत म्हज्या उपरांत तुमी सांगयेत गाजा निर्जन जातलें गाजा निर्जन जातले आनी आशेलोन पाड पडतलें आणि आश्चर्यान पाड पडतले दनपरांच्या वेळार वैरी दनपारांच्या वेळार वैरी अशुद्धाच्या निवाशांक अशुद्धच्या निवास्यांक भायर धांवडायतले भायर धांवडायतले आनी एकरोनाक हुमटून उडयतले आणि येद्रोनाक घुमटून उडयतले काना फिलिस्तियाच्या देशा काना फिलिस्तीच्या देशा हांव तुजो नाश करतलो हांव तुजो नाश करतो तुज्या निवासा मदलो तुझ्या निवास्यामधलो म्हणून सुवासन उरसो ना कोण सुवांसो नुरसो ना दर्या वेळेचो हो प्रदेश दर्या वेळेचो प्रदेश जुदाच्या घराण्याच्या जुदाच्या घराण्याच्या उरलेल्या लोकांचे उरल्या लोकांचे अधीन जातलो अधीन जातलो मोगाच्यानो सोमी जेजू ह्या संवसाराक येवच्या कितलेशा वर्सां पयलेंच प्रवाद्यांनी मोगा जें कितें आज घडोवन आसा तें प्रवाद केला देखून मोगाच्यानो पवित्र पुस्तक आमी वाचची कितली गरज आसा म्हज्या तुज्या जिवितांत कितें घडोवंक आसा तें देव कळीत करूंक आशेता देखून मोगाच्यानो पवित्र पुस्तक आमी वाचया आमोस प्रवादीचो बूक आमी वाचया पयला वस्वर थंयसर 6वी वळ बूक ऑफ आमोस प्रॉफेट आमोस चॅप्टर 1 वर्स 6 सर्वेस्पर अशें म्हणटा सर्वेस्पर अशें म्हणटा गाजाच्या 3 अपराधांक लागून गाजाच्या 3 अपराधांक 4 अपराधांक लागून 4 अपराधांक लागून हांवें निर्णय घेतला हांवें निर्णय घेतला आनी हांव तो पाटी घेवचो ना आणि हांव तो पाटी घेवन कित्याक तांणी कित्याक तांणी येदोमाच्या हातांत दिवचे खातीर येदोमाच्या हातान दिवचे खातीर आख्या समुदायांक आमच्या समुदायांक निर्वासित केल्यांत निर्वासित केले देखून हांव गाजाच्या पागोरांचेर देखून हांव गाजांच्या पागोरांचेर उजो धरतलो उजो धरतलो आनी तो तांची रावळ्यारांक ग्राशितलो आणि तो तांची रावळ्यारांक ग्रास शितलो आनी फिलिस्तिया मध्ये आणि फिलिस्तियामध्ये उरलेल्या लोकांचो उरलेल्या नाश लोकांचो जातलो नाश जातलो उलयता तो सर्वेस्पर उलयता तो सर्वेस्पर मोगाच्यान पवित्र पुस्तक रुजू जावन आसा न्ही गे पवित्र पुस्तकाची उतरां आयच्या संवसारार मोगाच्यानो नीज घडोवन आसात न्ही गे देखून मोगाच्यानो आमी जागे रावया जागृत रावया देव मोगाच्यानो ताणें जें कितें येवजिलां जें कितें ताणें मांडावळ केल्या तें सगळें तो पता पावयतलो कितलेशा हजारां वर्सां पयलें आब्राहाम सत मानलो आनी ताचो हो भावार्थ ताका नितीवंत म्हण लेखून आयलें देखून आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत 2ऱ्या वस्वरांत 20 आनी 3 वळी जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 23 म्हणजे उपरांत सांगा अब्राहामान देवाक सत मानलो देवाक सत्मान आनी ताच्या भावार्था वरवीं आणि त्याच्या भावार्थ देवान देवान ताका नितीवंत म्हण काडलो नीतिवंत म्हण काढलो ताका देवाचो इश्ट म्हण ताका देवाचो इश्ट म्हण नांव सयत मेळ्ळें नाव सहित मेळ्ळें सक्रामेंताचेर दिश्ट घाली आनी म्हणया समिया जेजू हांव तुजेर सत मानता हांव तुजेर सत मानता म्हजो भावार्थ म्हजो भावार्थ म्हजें नितीवंतपण जावं दी म्हजे नीतिवंत तूं म्हाका नितीवंत कर तूं म्हाका नीतिवंत म्हाका तुजो इश्ट करून घे म्हाका तुजो इश्ट तुका मानवनांतलें तुका मानवनांतलें म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत कितेंय असल्यार कितेंय आसा तें जाल्यार हांव तुका समर्पण तें हांव तुका दितां समर्पिता आनी हांव तुजी स्तुती करतां आनी हांव तुजी स्तुती जें कितें करता तुवें बसयलां जें कितें तुवें तें बसयलां, खंडीत घडतलें तें खंडीत घडतलें म्हूण हांव पाती येतां म्हूण हांव पाती येता म्हाका आमी गावया गीत देवा तुजी स्तुती करता याची 22 पेज नंबर 83 समयाची स्तुती करया जें कितें देवान बसयलां तें आमकां दितलो तुका म्हाका तो वकात दितलो सवस्काय दितलो आशिर्वादां बेसांवां दितलो आमच्या जिविताची दशा बदलितलो पूण मोगाचें न्हू आमी ताचे इश्ट जावया ताचे ते नितीवंत पण जण घेवया देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता
शब्दान स्तुती करता, सगळ्या सत्तेन हांव गायता. दैविक शब्दान स्तुती करता, सगळ्या सत्तेन हांव गायता. म्हजो जीव आसता पर्यांत, तुज्या रासांत पावता पर्यांत. म्हजो जीव आसता पर्यांत, तुज्या रासांत पावता पर्यांत. देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता, देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता. जोबा बरी हांव स्तुती करता, दाविदा बरी हांव आज नाचता. जोबा बरी हांव स्तुती करता, दाविदा बरी हांव आज नाचता. म्हजो जीव आसता पर्यांत, तुज्या रासांत पावता पर्यांत. म्हजो जीव आसता पर्यांत, तुज्या रासांत पावता पर्यांत. देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता. म्हजो जीव आसता पर्यांत, तुज्या रासांत पावता पर्यांत. म्हजो जीव आसता पर्यांत, तुज्या रासांत पावता पर्यांत. सुमिया तुज्या रासांत पावता पर्यांत. सुमिया तुज्या रासांत पावता पर्यांत. हालेलुया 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 अब्राहाम सत मानलो आनी भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण थारायलो आनी ताका देवाचो इश्ट म्हणलें नांव सयत मेळ्ळें. जाकोबाचें पत्र अवस्वर 2:20-3 ही वळ वाचता आसतना मोगाचें न्हू आमकां हर एकल्यांक एक आध्यात्मीक मोसोर जायची, स्पिरिच्युअल जेलसी. अब्राहामाक देव म्हणटा तो म्हजो इश्ट, तर मोगाचें न्हू देवान म्हाकाय तुकाय इश्ट म्हूण आपयसी. आमी देवाचो इश्ट कसो जावचो? अब्राहामाचें जिवीत मोगाचें न्हू आमी खंडीत जावन नियाळ करिसी. अब्राहाम समी जेजू ह्या संवसारांत जिवनच्या की कितल्या हजारो वर्सां, 4 गी 5 गी ताचे की चड हजारो वर्सां ह्या संवसारांत तो जियेलो. त्या हजारो वर्सां पयलें तो जियेत आसतना तो ताच्या आवय बापाय सांगता थंयसर आवय बापूय करनासलो तो कसुब बोंबी करची, मुर्ती करच्यो आनी इमाज्यो करच्यो आनी तांचें आराधन करचें आनी देवाक विविध तरान सोडोवचें. ह्या विविध तरान देव कसो दिसता म्हणल्यार एक कलाकर्न लोकांक विकचें आनी अशें दिसपडटो ग्रास तो आनी ताचे गोठांत जोडटले. एक दिसा एका साद्या दिसा ताका देवाचो अनुभव जालो. देव ताजे लागीं उलयलो, देव ताजे लागीं उलयलो वाचूंक मेळटा थंयसर उत्पत्ती बुकांत 12व्या वसरांत पयल्या वळेर जेनेसीस चॅप्टर 12:1 ऑनवर्ड्स. अब्राहामा भायर सर तुज्या आवय बापाच्या घरांतलो, तुज्या दाईच्या गोत्रा मदलो आनी हांव दाखयतां त्या गांवाक तूं वच. म्हणजे तुजें कसूब आसा थंयसर आस्तबदीक आसा, आवय बापायनी जोडलेली आस्तबदीक आसा, थंयसर तुवें ल्हानतावन जोडलेली एक कला आसा, मुर्ते करचें बोंबे करचें हें सगळें तुका नाका. कित्याक हांव सोर पदवेदार सोर सक्तेवंत, हांव एल शाडाय, आय एम ऑमनिपोटंट गॉड, आय कॅनॉट बी सीन विथ युअर फिजिकल आयज. केवळ तुज्या आत्म्यात हे तुवें म्हजो अनुभव करयेत. मुझेर पातयेनी दवर आनी भायर सर संवसारी सर ग्रेस काय जाय जाल्यार हांव तुका दितलो. भायर सर
एक साद्या दिसा देवाचो ताळो अब्रामान आयकलो. त्या दोळपर्यंत अब्रामान ताच्या आवय बापाय बरी पुर्वजां बरी मुर्त्यांनी बोंब्यांनी तांतू देवाक पळयलें. या त्या काळाच्या लोकां बरी रुखांतय, या सुकण्यांतय, या जीवदाळीतय, मनजातींतय, गुड्यांतय, दोंगरांतय, सुर्या चंद्रांतय देवाक पळयलें. पूण आज हे सगळें रचलेल्या खऱ्या रचणाराक तो वळखलो. म्हाका जेन्ना म्हज्या तुज्या जिवितांत एका साद्या दिसा देव म्हाका तुका तसो अनुभव दिवंक आशेता. पूण तें तो अनुभव तुजें जिवीत बदलयत जाल्यार देवाच्या उतरांचेर पातयेणी दवरून तुवें भायर सरसय. अब्रामाच्या काळार घर सोडून भायर येवचें तितलें सुलाभ न्ही. त्या काळार कसलो सरकार नासलो, कसलींच राज्य नासलीं, राय नासले, शिपाय नासले, पुलीस नासले. एका गांवांतल्यान आनी एका गांवा वयचें म्हळ्यार नवी भास, नवो लोक, आनी थंयसर लोक तुका परक्याक पळयलेंच मारतले, बडयतले आनी लगाड काडटले. पण अब्राम देवाचेर पातयेवन भायर सरलो. कित्याक देवान ताका म्हळें, अब्रामा हांव तुका एक आशिर्वाद करतलो, तुजें नांव वर्तें करतलो, तुजे थंयसर जनांक आशिर्वादीत जातली. कोणाचेर आशिर्वाद घालताय तांचेर आशिर्वाद पडटलो. कोणूच तुजेर शिराप घालूंक शकचे नात. कित्याक हांवच जातलो तुज्या भोंवतणी एक डाल आनी खावच. अब्राम सत मानलो आनी भायर सरलो. अब्रामातय एक दीस सरका संवसाराचो सोडवणदार स्वामी जेजू क्रिस्त जल्मतलो म्हणून ह्या एका देवाच्या बासावण्यांत प्रवाद कर म्हणल्यार बरी अब्रामाक संदेश मेळ्ळो. अब्राम पातयेलो. देखून अब्राम भायर सरलो. अब्राम कांय व्हडलो भाग्यवंत मनीस न्ही. वाटेर ताणें जायतीं पातकां केलीं. इजिप्ताक गेलो थंयसर ताणें फटी मारली. बायलेचें उतर आयकून आनी एका स्त्रिये लागीं संबंद दवरलो, हागारा लागीं. आनी उपरांत आपणाक भुरगो जल्मवचो ना म्हण तो निराश देदेस्पर जालो. पूण जेन्ना देवाचो ताळो ताका आयकलो, हांव एल शाड्डाय, म्हाका असाध्य म्हणलें कितें आसा की अब्रामान सतमात भोव उतर प्रायर 9 वर्सांच्या प्रायर म्हणजे ताका आपणांनी कांयच करूं सकना म्हण सुखाना म्हणल्यार तसलें चिंता बेत आसतना देवान दाखोवन दिलें देव ताच्या जिवितांत कितें करूंक शकता गे म्हण. म्हज्या भावा, म्हज्या भयणी, देव तुज्या जिवितांत कितें करूंक शकता तें तूं पळय. तुज्या वरवीं कितें साध्य म्हण तूं चिंती नाका. ह्या तुज्या जिवितांत कितें करूंक असाध्य आनी कितें अनवरां समस्या आयल्या म्हण चिंती नाका. देव तुज्या जिवितांत कितें करूंक शकता म्हण तूं चिंत. तुज्या तोंडार हांसो येतलो. अब्रामाच्या आनी साराच्या तोंडार हांसो आयल्यो. त्या उतर प्रायर तांकां एक भुरगो जल्मलो, इसाक. ह्या दिसांनी एक कुटुंब म्हाका म्हणटा हांगासर रितीर गायिल्लें. तांणी अशेंच युट्यूबाचेर कितें पळयत आसतना दैवीक रेत्रमनाच्या आराधना आनी मिसाचें बलिदान पळयलें. आनी त्या दिसा ती म्हणटात तांच्या जिविताची दशाच बदलली. तांच्या जिवितांत देवान वखद हाडलें. म्हणजे तांच्या कुटुंबांत जायती पिडा शिडा आसली, देवान गूण केली. सदांनी आराधना आनी मिसाचें बलिदान पळयतना तांकां शांती समाधान मेळ्ळें. नश्टाच्या रिणाच्या वाटेर आसलें तेजें बिझनेस नव्यान आसा जालें. देवान आशिर्वादां घालून तांच्या भुरग्यांच्या शिकपाक पयशे उणे पडलेले कांयच उणें पडनाशें देवान राखलें आनी सांबाळलें. भुरग्यांचें शिकप बऱ्या तरान जालें आनी बरें काम सयत मेळ्ळां. देखून हांगासर देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक आयली. देवाचेर फाती आनी विस्वास दवरतना केदे व्हडले अजापां वेचमीत जातात. पूण देवान अब्रामाची परिक्षा सयत केली. अब्रामाच्या मोगाचो पूत तो इस्मायल. देवान ताका म्हळें त्या इस्मायलाक आनी ताच्या आवय घरांतले भायर घाल. देवाचेर पातयेवन विस्वास ताणें हागाराक आनी इस्मायलाक घरांतले भायर घालें. ताजो पूत इसाक जल्मून थोड्या वर्सां उपरांत ताची पतीन साराय मेली आनी उरला एकलो इसाक. उत्पत्ती बुकांत 22व्या वसरांत आमी वाचता, सर्वेस्पर देव म्हणटा, अब्रामा उठ, तुज्या चरख्या घे आनी चड त्या मोरया पर्वताचेर, थंयसर तुज्या पुताक बलिदान. अब्राम पातयेणेन गेलो. ताका असो एकलोच पूत. हागार ना, इस्मायल ना, सारा ना, कोणूच ना, असा एकलोच पूत. त्या पुताक देवाचेर पातयेणी दवन तो समर्पण दिवंक. म्हणजे देव म्हणटा, तुका आनी कोण नाका, हांव एकलोच पुरो. तूं म्हाका तुजो इश्कन घे, तुका हांव म्हजो इश्कन घेता. आनी अब्रामान त्या मोरया गुड्याचेर वचून पुताक बली दिता म्हणटा आसतना सर्वेस्पर देव ताजे लागीं उलयलो, तुज्या पुताक बली दिवची गरज ना. ह्याच गुड्यार हांव म्हज्या पुताक सगळ्या मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर बली दितलो. आनी तो पूत तुज्या संततीन, तुज्या मुखल्या पिळगेन तो जल्मतलो. मोगाच्यान देवाचो मोग केदो व्हरतो बड्या, केदो व्हरतो. म्हज्या तुज्या जिवितांत देव व्हरती कामां करूंक आशेता. तूं तुज्या साद्या जिवितांत देवाक स्वागत करूंक तयार आसाय की? भोव पळय सक्रामेंताचेर दीस घाल. स्वामी हांव म्हज्या जिवितांत घे. म्हज्या साद्या जिवितांत तूं उलयल्लें सत म्हणून आनी हजारो पिळग्यो मुखार गेल्यारय तुजें उतर केदेंच निर्फळ जायना. ही पातयेणी हो विस्वास म्हाका दी. तुजेर सत मानून म्हज्या भावार्था वरवीं म्हाकाय नितीवन जावंक फावो कर. जेजू लागीं आमी उलोवया, जेजू लागीं आमी मागया.
चड आनी चड जेजू तूं सुजाय म्हाका. जेजू तुज्या जिवितांत चड आनी चड अजापान विचमित करूं येता. चड आनी चड जेजू तुजो मोग जाय म्हाका. जेजू लागीं ह्या गिता द्वारे आमी मागून घेवया. चड आनी चड जेजू तूं जाय म्हाका. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तूं जाय म्हाका. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. अर्गां जेजू अर्गां तुका. होगलाप जेजू होगलाप तुका. अर्गां जेजू अर्गां तुका. होगलाप जेजू होगलाप तुका. चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी काकूळ जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी काकूळ जाय म्हाका. चड आनी चड पवित्र आत्मो जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका. चड आनी चड पवित्र आत्मो जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका. अर्गां जेजू अर्गां तुका. होगलाप जेजू होगलाप तुका. अर्गां जेजू अर्गां तुका. होगलाप जेजू होगलाप तुका. मोगाचेनो देवाक अर्गां आनी होगलाप दिवन आसतना विविध त्या सांग बसत आमी मागया. आज जो कोण पयले पोटी ह्या आराधनांत वांटो घेवन आसा सगळ्या संवसार खंयसर तूं आसल्यार देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावराचेर तुमच्या वेपार वैभटाचेर आमी मागून घेता. आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी म्हणटा हॅपी बर्थडे टू यू. काजाराचो वार्षिक दिवस तुमी आचरसून आसल्यार तुमकां आमी म्हणटा व्हेरी हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी. गॉड ब्लेस यू ऑल. जन्म दिवस आचरशिता जीवन सिक्वेरा पोंडा गोवा. फेलिक्स जे डिसोजा मैसूर. शेरिन डिसोजा अंधेरी. ग्रेटा मेंडोन्सा इस्रायल 27th बर्थडे. जोविटा डिसोजा आमेंबळ 10th वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ अशोक आनी प्रिमा किन्निगोळी. जन्म दिवस आचरशितात विनीता लोबो सिद्धाकाटे. नूतन विवेक नायक सालसेट नावेली गोवा. लविशा दुबई 20th बर्थडे रियोना अल्मावो बोंदेल. फर्स्ट बर्थडे जियाना अरुलदास दुबई. शरीन डिसोजा अंधेरी. गीता अरान्ना बोरिवली. जोसेफ लोबो दुबई मागुंडी. एलसी लेविस. फर्स्ट वेडिंग एनिवर्सरी अमर आनी जोस्विटा कॅस्टिलिनो अंधेरी वेस्ट. देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता. जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां अद्भुतां आनी देवाची विस्नार कृपा अनुभव केलेली पवित्र त्रिंदादीच्या मानाक लॉरेन्स मास्कारेनस जे पी नगर. रोनाल्ड पिंटो आनी कुटुंब बजपे. मार्गरेट पिडा गुण जाल्ल्या पासत भुरग्याचे देणे मेळिल्ल्या पासत रिटा डिकोना मुलुंडू. सॅन्ड्रा सॅम्वेल उर्वा. आशेर सॅम्वेल उर्वा. टीना रेनिटा डिसोजा. जोसेफ लोबो आनी कुटुंब शंकरपुरा. जायतीं आशिर्वादां मेळिल्ल्या पासत मोनिटा आनी रायन कुलशेकर. जसिंता डिसोजा मुल्की. रीना आरान्ना निड्डोडी. हार्ट सर्जरी सक्सेसफुल जाल्ल्या पासत रुपा मोनीस मुंबय. जायतीं आशिर्वादां आनी बेसांव कुटुंबांत मेळिल्ल्या पासत आनी भांगाराची एक मुदी भायर पडलेली मेळिल्ल्या पासत मार्गरेट रोड्रिगस फळनीर. बोपय सक्रांतल्या जेजूक अर्गां आनी होगलाप दिता सिस्टर आडोल्फा.
पेद्रू पीटर आणि जेसिंता मिनेजेस उडपी आशिर्वादां पासत डॉल्फी मचादो बेंगलूरू सांजुदाच्या मनाक डॉल्फी मचादो वेलंकणी मायाच्या मनाक मॅगदलीन आणि डायना अंधेरी अर्ग आणि होगलाब तुका समिया जेजू अर्गाने ओगलाब तुका समया जेजू आता मग अचानक विविध त्या पासत आम्ही मागया सीमा फेर्नांडीस शंकरपुराच्या विशेष त्या पासत एक बरी सैरीक जावच्या पासत रोशनी रोड्रिगस लंडन फादर जो फ्रांसिस एसवीडी आणि बरें जावच्या खातीर गुण जावच्या पासत कुटुंबाच्या सर त्या पासत मागो उलो दिता प्रिया ब्रॅक्स कुटुंबाच्या सर त्या पासत वायलेट तशेंच जेन फोटाडो बरीवेली अनिल आल्मेडा गुण जावच्या पासत बरी भलायकी आणि संरक्षणा पासत नूतन विवेक नायक नावेली ग्वेन गाडकोपार बेगीन बरें जावच्या खातीर स्पायनल कॉर्ड दुखिता न्हू हिलींग जावच्या पासत लिली फेर्नांडीस वाडंत्यार सेलीन आम्ब्रोस मेंडोन्सा कॅनडा बरी भलायकी आणि प्रियल मेल्विशा तಣ್ಣीर भावीक हाणें गुण जावच्या पासत पाय सुचल्यात ते गुण जावच्या खातीर लिली फेर्नांडीस माडंत्यार विजा मेळच्या खातीर प्रशांत लोबो केलाराय आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया ऐकमचे प्रार्थनीय समय आतां आमी मरण पावल्या सर पुलकतल्या आत्म्या पासत मालकड्यां पासत आमी मागया फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी एलिझा मातेयास पिलार बेनिता वियोला रोड्रिगस किन्निगोळी तेरेसा डेसा मिलार कुटुंबासरल्या समेस मालकड्यांचो उडास करता आयरीन डिसोजा कुलशेखर पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता नूतन विवेक नायक नावेली 6th मंथ्स मायन मास आल्बर्ट पिंटो लुईस रोड्रिगस मंथ्स मायन मास जोसेफ मोंतेरो आणि गॅब्रियल डिसोजा मेरी फेरावो आणि लॅटिन फेरावो बेंजामिन फेर्नांडीस केम्मण्णू बेनेडिक्टा आणि रोसारियो वाल्डर एलिझा आणि फ्रांसिस डिकुन्ना मेरी लोबो मंथ्स मायन मास सॅन्सी फरीना डिसोजा मँगलोर एलिझाबेथ कार्मेल अप्रेशियन मार्सेल आणि मेरी डिसोजा 4th डेथ एनिवर्सरी मायकल डिसोजा मेरला पदाव कुटुंबासरल्या मालकड्यांचो उडास करता जुलियाना लोबो केलराय वेनेन्स निकिल सेबॅस्टियन आणि मॅगदलीन क्रास्ता फजीर रोसारियो आणि रोसलिन अल्मेडा 15th डेथ एनिवर्सरी 8th डेथ एनिवर्सरी गिल्बर्ट लेविस 1st डेथ एनिवर्सरी आर्थर बेत्राम डिसोजा मुल्की मंथ्स मायन मास सॉसी फारिना डिसोजा मॉरिस आणि जेसिंता डिसोजा बेनेडिक्टा सल्डाना सांता क्रूज 1st मंथ्स मायन मास सेसिलिया वेगस सकलेशपूर कुटुंबासरल्या मालकड्यांचो उडास करता ग्रेसी रोड्रिगस लंडन कुटुंबासरल्या मालकड्यांचो उडास करता स्टॅनी रोड्रिगस किंग्सबेरी लंडन मायकल डिसोजा 4th डेथ एनिवर्सरी मेरला पदाव लुईस बार्नियो SJ स्वामी ईश्वर प्रसाद AMS स्वामी सदानंद CMI कुटुंबासरल्या मालकड्यांचो उडास करता सिस्टर हिलारिटा बेथनी कुटुंबासरल्या मालकड्यांचो आनी सर कुटुंबादारांचो उडास करता सिस्टर नॅन्सी हेर्लिन डिसोजा कुलशेखर एल्विस पास्कल आणि एलिझा मोंतेरो उद्यावर शासनाचो विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश जरफंगोदी समाधानेन तो विषय घेवन दीत आमीन सरलेल्या समेस बावडतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विषय घेवन दी आमीन आमी दिमी करया आनी बापूय सक्रामेंतीचे आशिर्वाद जोडया हांगासर रेतीर जावन आसा त्या रेतीरींत आसच्या सर भुरग्यांचेर व्हडा संख्यान भुरगीं आयल्यान जिवंत कॅम्पा चलनान आसात भुरगीं आमचे थंय हांगासर पयन करना आसात तांचेर आमी देवाचे विशेष आशिर्वाद मागया परवा सोनवाराची रेतीर व्हडा दाबाजीक रितीन संभ्रमीक देवाच्या कृपेचो शिवर आमकां मेळच्या व्हडा संख्यान लोकांनी येवन हांगासर वय बरेपण जोडच्या खातीर आमी देवाचें आशिर्वाद जोडून घेवया. www.dccmulki.in आणि हांगासर प्रेयर रिक्वेस्ट तुमच्या विनवणी धाडूंक अवकाश आसा मिसाची त्या सांव दिवंक अवकाश आसा. प्रवेश गीत गाऊया.
समय continuous ya buka tahun ye 38 pansangko 33. सम्या तुझ्या नावानं मी संगाता मिळल्या संत स्मरित काळजान तू का हसिता तुझे मरण जीवनपण आम्ही समारंभता सगळी जेवणान तुझ्या आम्ही भाग्यता सोम्या जेजू क्रिस्ता सोडवणदारा उपकारांच तुझ्या अर्गां दिता रक्तान तुझ्या आमकां नितळ केल्याय कुर्साच्या मरणात जिवीत दिलाय सम्या तुझ्या नावान आमी सांगाता मेळ्ळ्या संत स्मरीत काळजान तुका हसिता तुझे मरण जीवनपण आमी समारंभता सगळी जेवणान तुझ्या आमी भाग्यता बापाचे आणि भुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. भोव मोगाच्या न्हू आईच्या दैवीक वाचपांनी कृपा म्हळ्यार कितें नितीवंत पण म्हळ्यार कितें म्हणून आमी चड आनी चड समजून घेतल्या जर तर एक भुरगो परिक्षेंत फेल जालो परिक्षेंत पास जावंक 40% मार्क्स मेळाची ताका जर तर 30-20 मेळ्ळे तर तो भुरगो फेल जालो ताका मुखार वचोंक जायना उंच क्लासीक उंच वर्गाक वचोंक जायना तर ताका ग्रेस मार्काची गरज आसा ग्रेस म्हळ्यार कृपा आमी पातकी जावन आसतना आमकां सरकार वचोंक जायना देवाचें नितीवंतपण आमकां मेळना असल्या वेळार देव आमचे थंय कृपा दाखयता देव आमकां नितीवंत करता देखून हे दोन शब्द परतून परतून सांत पावलाच्या पत्रांनी देवाच्या संदेशांत आमकां आयकूंक मेळटा कृपा आनी नितीवंतपण देव आमकां नितीवंत न्हय जाल्यारय तो आमकां नितीवंत करता आनी आमकां सर्गींच्या राज्याक योग्य करता फावो तसलें करता कितलो देव म्हजो तुजो मोग करता तर मोगाचें न्हू एक घडीभर दोळे धांपया देवान दिवची ही कृपा देवान दिवचें हें नितीवंतपण आमी स्विकार करया फारिजेवां बरी शास्त्र्यां बरी आमी कपटी जावन आमी पातकी न्हय या आमी देवाची कृपा होगडयलेल्या म्हणून स्विकार करूं इन्कार करचें नाका सांगाता मेळोन आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पसत भगेवन सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थन मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन. सोमिया काकृत कर सोमिया काकृत कर क्रिस्ता काकृत कर क्रिस्ता काकृत कर सोमिया काकृत कर सोमिया काकृत कर. प्रार्थोया देव आमच्या भोवमोगाळ बापा तुका मानतास तसल्योच करण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचो अत्रेक आनी सदांच त्यो सोवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी
आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुझ्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. पावलानं रोमागारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयण्यानो, आतां नियमशास्त्राविने देवाचें नितीवंतपण मनशाक लाभता म्हणून उगडापे जाला. नियमशास्त्राच्या आनी प्रवाद्यांच्या उतरांची हाका साक्ष आसा. हें नितीवंतपण भावार्था मारिपात मनशांक लाभता. जेजू क्रिस्तांतय भावार्थ दवरलेल्या सगळ्यांकी कसलोच भेदभाव नासता देव तें पाव करता. कित्याक सक्कडी पाताक आदारलेले आनी देवाचे महिमेंत वांटेली जावचे बाग ओगडायलेले तसले. तरी पूण देवाचे कृपेच्या उदार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्ता मारिपात मेळटा तें सोडवणे विदेशी देवाचे नितीवंतपण मनशाक लाभता. ताच्या रक्ताचे वारवणे मारिपात ताचेर भावार्थ दवरतेल्यांच्या पातक्यांच्या पारीकपणाचे वेदीकरण देवान ताका साबे मुखार उबो केला. आदल्या काळार मनशांक शिक्षा लायनासतना देवान तांची पातकां सोसून व्हेलीं. पूण ह्या काळार आपूण नितीवंत म्हणून आनी जेजू क्रिस्तांतय विश्वास दवरतेल्यांक आपूण नितीवंत करता म्हणून आतां तो दाखयता. तशें जाल्यार आमची बाडाय खंय उरली? बाडायक जागोच ना, खंयच्या कारणाक लागून ना. मनीस नियमशास्त्र पाळटा देखून गाय न्हय, बगार तो सतमंता देखून. कित्याक नियमशास्त्र फरमायता तें केल्ले वरवीं न्हय, बगार भावार्था वरवींच मनीस नितीवंत जाता. देखून देव जुदेवांचो मात्र देव हे जुदेव न्हय आसलोसय तो देव न्हय वय, तो अर जातीचोय देव, कित्याक देव एकलोच. देवाचें उतर. देवाचें वडोपकार. श्लोक सरेस परासवें आसा काकुळत ताचे तावणूच येता संपूर्ण सुटका. सर्वेस परासवें आसा काकुळत ताचे तावणूच येता संपूर्ण सुटका. पाताळा तावन सोम्या हांव तुका भोव मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो, तुजे कान चीत दिवन दीत म्हज्या कालत्या विनंतीच्या ताळ्याक. श्लोक सर्वेस परासवें आसा काकुळत ताचे तावणूच येता संपूर्ण सुटका. तूं सोम्या जर खोटेपणाक लेखशी, सोम्या तुजे मुखार रावत कोण? तुज्या लागीं आसा देखून पातकांचे बक्षणे, आमकां आसा तुजी भया भक्त. श्लोक सर्वेस परासवें आसा काकुळत ताचे तावणूच येता संपूर्ण सुटका. म्हजो आत्मो सोम्याची वाट पळोवनूच आसा, ताच्या उतराचेर म्हजो आत्मो बरवसून रावला. केदना पांतें जायत अशें म्हणून पार्यागर आशेवन आसता, त्या वरवीं चड म्हजो आत्मो म्हज्या धन्याक आवडेवन आसा. श्लोक सर्वेस परासवें आसा काकुळत ताचे तावणूच येता संपूर्ण सुटका. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. हांवच वाट, हांवच सत आनी हांवच जिवीत म्हणटा सोमी. म्हजे बारीपात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापाशी वचोंक जायना. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजू धर्मशास्त्रांक म्हणालो, हाय तुमकां तुमच्या पुर्वजांनी जिवेशी मारिल्ल्या प्रवाद्यांचे फोंड तुमी बांदतात. अशें तुमच्या पुर्वजांनी केल्लें तुमकां पुर्तें मानता म्हणून तुमी रुजवात दितात. कित्याक
तांणी तांकां जिवेशी मारले आनी तुमी तांचे फोंड बांदतात. हे पासतूच देवाचे जानवायन अशें सांगिल्लें आसा, हांवें धाडिल्ल्या प्रावाद्या आनी धर्मदुतां मदल्या थोड्यांक ते जिवेशी मारतले आनी दग दितले. संवसाराचे रचनेत हांव वारयिल्लें सर प्रावाद्यांचें रगत म्हणजे आबेलाच्या रक्तांतान वेदी आनी पवित्र स्थाना मदें जिवेशी मारिल्ल्या जाकारीच्या रक्ता पर्यंत हे संततीचेर बेसतलें. सदस हांव तुमकां सांगता, त्या सगळ्या रक्ताक हे संततेन जबाबदार जाय पडटलें. हाय तुमकां शास्त्र्यानो, जानवयाच्या घराची सावी तुमी कान दवरल्या, तुमी जावन भितर सरले नात आनी भितर सरोंक अपेक्षितल्यांक तुमी सोडले ना. जेजू थंयतान भायर सरून वतस शास्त्री आनी फारिजेव ताचेर कठीण विरोध जाले. सबार संगती विशयें ताका उपराटी सवालां घाल, ताच्या उलोवण्यान ताका समडावन घालूंक कांय पुनी मेळटा गी म्हणून ते पास मांडून आसले. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचे न्हू, हर एका महान शहरांनी एक सेंट्रल जेल म्हणून आसा, केंद्रीय कारागृह. ह्या जैल तेनेच्यान पाशार जाता आसतना हांवें पळोवचें, म्हळ्यार दिसाना म्हाका व्हडलो सयत पागोर आनी ताच्या पागोरा भितर जायत्या जाणांक बंदेन दवरतात. वी कीप देम इन द जेल. कित्याक तांणी अपराध केला, तांणी चुकी केल्यात, तांणी एकच कोणाचो जीव काडला, या सोरलां, कोणाक लोटलां, मारामारी केल्या, या जायतो अन्याय केला, देखून तांकां थंयसर दवरलां. तांचे पैकी केवल 1000 रुपये 2000 रुपये सरलेले आसात, या तांचे मदें सबार खुनी केल्ले आसात. पूण सगळे ते बंदिवान, सगळे शिक्षा मेळ्ळेले, तांचे मदें कसलोच तफावत ना, सगळ्यांक भितर दवरलां. पवित्र पुस्तकांत आयच्या पयल्या वाचपांत रामागारां बरयल्लें पत्र 6:20-3 म्हणटा, आमी सोरू पातक आदारलेले आनी देवाची कृपा होगडायलेले, म्हणजे देवाचे नितीवंतपण होगडायलेले. म्हणजे ह्या संवसारांत आमी आसचे सगळ्यांनी एका बंदेंत एका जैलान म्हणल्या बरी आमी सोर पातकी. आनी सांग पावल ताच्या पत्रांनी भयंकर विवर्शिता, आमी आमच्या पातका वरवीं पातके न्ही, बगार आमी पातकी देखून आमी पातक करता. म्हणजे आमी सर एका मनशा वरवीं पातकी जावंक पावल्या, आदाव आनी येवेतें आमी पातकी जावंक पावल्या. ताच्या पातकांत आमी भागीदार, आमी वांटेले जावन आसा. आमी जल्मत आसतना पातकी जावन जल्मता, पातकी स्वभावांत आमी चड आनी चड पातक करता. आमकां ह्या पातकांतले सोडून आमकां नितीवंत करच्या खातीर देव आपली कृपा दाखयता. सोमी जेजू ह्या संवसारांत येता. आमी आमच्याच सकी, आमच्या खंयच्याच प्रयत्ना वरवीं आमी देवाचें नितीवंतपण जोडूंक, देवाची कृपा जोडूंक आमकां साध्य जाल्ल्या वेळार आयचें पयलें वाचप म्हणटा, सोमी जेजू क्रिस्त रक्ताच्या व्हारोवण्या वरवीं. कित्याक रक्ताच्या व्हारोवण्या वरवीं आमी वाचता पयल्या वाचपांत थंयसर शास्त्री फारिजेव आनी जुदेवांचे पुर्वजांनी कितें केलें, महान प्रावाद्यांचे भाग्यवंतांचीच खुनी केली, जिवेशी मारली, तांचें रगत वारयलें. आयच्या काळार आमी पळयता नितीवंत मनीस सबार जाण कश्टातात. नेणटी भुरगीं गर्भांत आसतनाच तांचे आवय बापूय तांकां अबॉर्शन करतात, तांचें रगत वारयतात. थोड्यांक ल्हान भुरग्यांक व्यापार वैभटाक वापरतात. व्हड जाल्या उपरांत आमी पळयता सर तिचें आनीत आनी रगत व्हारोवचें. हे सगळे मनशाकुळाचे पातक, अन्याय, अपराध सोमी जेजू आपणाचेर घेवन आपणच रगत व्हारोवची एक वेदी जाता. आनी थंयसर देवाचें उतर म्हणटा, सुन्नात केल्ल्यांची आनी सुन्नात जायनातल्यांची सगळ्यांक सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां नितीवंतपण लाभता, आमकां देवाची कृपा लाभता. आमी फेल जायचे आसलें, आमकां 40 मार्क्स नात, पास जाय जाल्यार 40 मार्क्स न्ही नात आमचे कडेन. सरकार वचोंक आमकां साध्य, कित्याक आमकां आमचेंच म्हणलें नितीवंतपण ना. सोम्या थंय तें नितीवंतपण लाभता. हें नितीवंतपण आमी समजून घेवचें आनी आपणायचें. फारिजेव आनी शास्त्री आसले, जेजूची उतरां आयकताले, पूण जेजूक सांपडावन घावन कशें
पयलें प्रवाद्यांक भाग्यवंतांक लगाड काडलां की जेजू की लगाड काडूंक ते सोदून आसले पूण जेजू तांचे खातीर जीव दिवंक सोदून आसलो पळया देवाचें काळीज आनी आमचें काळीज कितलें पातकी खोटें आनी खापाट्यानो जेजू आपयता दवो सोनो काडलेल्या फोंडा न्हू म्हणून फारिसेवां शास्त्र्यांक आपयता पूण मोगाचें न्हू तांकां तो शिक्षा दिना तांचें फारीकपण घेना तांच्या खातीर तो कुर्सार मरता तर मोगाचें न्हू जेजू थंय एकवटलेले आमी मोगाचें न्हू हेरां खातीर जिवन आनीत कश्ट संकश्ट व्हडा मोगान आनी भावार्थान सोंसची कितली गरज आसा भोव पळय सक्रामेंतांत आमी आमच्या त्या कुमगारांत येवचो जेजू आमकां खरें नितीपण दिवंक येता आसतना ताका व्हडा मोगान आनी भक्तीपणान आमच्या जिवितांत ताका स्वागत करया सम्यक दिनस्य बुकांत C53 पानसंको 119 119 घे बापा हो फळ वावरासो गोतमच्या मोगासो कलत्या काळसान वरत्या मोगान तुका आस्पेटोमसो किरकोळ आमचे जीवन तुका भेटून दिता सेवेच्या स्पिरितान आमकां भरमून मागता बापा आमकां पाटय देवीक तुजें बेसांव कोरपेन आमकां नेटय पाळच्याक तुजें मिसांव भावा भयणीनो आमी बेटोनचें मिसाचें बलिदान सर्व आमच्या गरजा आनी त्या सवा सवे सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आमच्या आख्या सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव प्रितीच्या बापा तुज्या मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती आमची मागणी आनी त्या सवा मानून घे तांचे वदेशी आमकां सर्गींच्या आनंदाक पावय हे आमी मागता तुज्या पुर्बेच्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता जिव्या भावार्थान ताचें जिवंतपण परगडता आनी तिरबरवो शांत ताच्या महिमेवंत येण्याक अद्रेगून रावता देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित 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 तळबारांचो सर्वेश्वर तूं सर आनी संसार भरला तुज्या वैभवान सगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय सगी तुका जय जय सगी तुका जय जय बापा तूं खरोच सुपवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेस खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं समया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी कुंडो घेतलो तुका आदीन वाचून ताणें तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या समया म्हज्या देवा. त्याच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनः सोबरवस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समय सांग तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समय संची दाय कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिसोपती भगवान दमदता आनी सोर कणी तुका मनवल्यान विशेष करून सार नोळम सुगडणार जुजे फ्रेनाड मेर्स एसवडीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. इस्रायलांत आनी गाजांत मणिपुरांत आनी सगळ्या संवसारात शांती समाधान येवचे खातीर देवा लागीं भक्तीपणी आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आनी आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त काय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुठय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक रजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी आमकां हर एकल्यांक वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी समारा माया मोगान आनी एकवटान जियोंक फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां घाल तुमचे सवे आसो. तुमच्या विश्वास माया मोगाचो गुर्त वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समया जेजू क्रिस्ता तुजे फुड्यान आमचो समी जेजू क्रिस्त आमकां नितीवंत करचे खातीर कुर्सार ताणें कूड ताणें मोडल्या
ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपोवणे मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. दिखान सगींचे पोषण आत्मिक जिणयेचे दैवीक हिंडांत आमकां मोगान एकठांवचे दिसुम्या देणे तुजे जिविताचो उंडो तुमकां हांव दिता सस्नीक जिविताक तुमकां हांव आपयता घेया खया अमर जाया सगींचे मनाक दादोसया सुम्या दिखान सगींचे पोषण आत्मिक जिणयेचे दैवीक हिंडांत आमकां मोगान एकठांवचे दिसुम्या देणे तुजे. पत्रिकाच्या कुंभाराचे मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं बोपोय सक्रामेंतांत तूं बोपे खरोच हजर आसाय. खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या सांगाता तूं राव. म्हज्या सांगाता तूं राव. तूं म्हाका नितीवंत कर. तूं म्हाका नितीवंत कर. म्हजें म्हणलें नितीवंतपण म्हाका ना. नितीवंत म्हाका ना. हांव एक पातकी जावन आसा. हांव एक पातकी तुज्या अमलीक रक्तान तुज्या अमलीक रक्तान म्हाका नितीवंत कर. म्हाका नितीवंत कर. म्हाका तुजी कृपा लाभय. म्हाका तुजी कृपा लाभय. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. महिमेवंत देवा आमच्या बापा जेजूच्या अमली कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुजें नितीवंतपण लाभय. तुज्या सर्गींच्या राजाक आमकां योग्य कर आनी एक दीस आमा सर्वांनी तुज्या सासनाच्या जिविताच्या जेवणाकी बसोवंक फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. मोगाच्या दैवीक रेतीर मंदिरान भुरग्यांची रेतेर जावन आसा. व्हडा संख्यान भुरगीं हांगासर रेतेर करना आसात. तांच्या त्या सांव पासत मागा मोगाच्या न्हू सनवाराच्या रेतेरीच्या त्या सांव पासत ही मागा तुमी हांगासर येवच्या हप्त्यांत ह्या जागांची रिलिजियसांची विशेष रेतीर आसा त्या रेतीर पासत तुमी विशेष रितीन मागा. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सम्यक दिनवस ह्या बुकान E18 पेज नंबर 203. उपकारी काळजान तिनवाशी मनान सम्या करगा दिवया तेण्या पासत ताच्या मोगा पासत वर्त्या उपकार ताचो बावड्या तयेन आमचे थंय सम्या आयलाय येण्यान तुज्या आमकां दादोस केलाय सगळीं काळान आमचे पोषण केलाय मोगान तुज्या आमकां एक केल्याय उपकारी काळजान तिनवाशी मनान सम्या करगा दिवया तेण्या पासत ताच्या मोगा पासत वर्त्या उपकार ताचो बावड्या मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशिर्वाद देव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.